तुका नाव वाडतेल्यांव सोमिया, तुका दिन वाजतेल्यांव धनिया। महिमा तुजी देखली वरती दया भोगली, काळजांतावन अर्गां दिता। तुका नाव वाडतेल्यांव सोमिया, तुका दिन वाजतेल्यांव धनिया। आतां जेजू संगी भेटयतांव ही बली, मानून घे म्हूण परता। मोगा शिवर हर एक दिसा वतलो, सुका दुकान भावार्थीर केलो। अस्कत कायेन आदार कोरो दिलो, सदा विश्वासी इश्ट जालो। मोगा शिव हर एक दिसा वतलो, सुका दुकान भावार्थीर केलो। अस्कत कायेन आदार कोरो दिलो, सदा विश्वासी इश्ट जालो। तुका नाव वाडतेल्यांव सोमिया, तुका दिन वाजतेल्यांव धनिया। आतां जेजू संगी भेटयतांव ही बली, मानून घे म्हूण परता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कृपा, देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। क्रिस्त ते मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवान आमकां आनी एक दीस फोव केल्ल्याक ताका आमी अर्गां दिता। आयच्या ह्या बुधवाराच्या दिसा प्रत्येक रितीन भगवंत पियोक मान कर्ण ताचें नवेन कर्ण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक आमी सांगता मेळ्ळ्यांव। देव आमचो मोग करता, आमची राखण करता, ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मरिफात तो आमकां आपयता। आमकां हर एकल्याक देवान आपयलां आनी एक मिसांव दिलां, सोमियाच्या मिसावांत एक जावच्याक। तर आमचें मिसांव ह्या संवसारांत कितें म्हणलें आमी समजून घेवन ते परे जियोंक देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया। मागया आमी प्रत्येक रितीन ह्या आमच्या संवसारा पासत, आमच्या संवसारार आसली सर तराची पिडा पयस वसोंक, पिडेस्त भावा भयणींनी बरें जावन वेगीस पाटी तांच्या घरा येवंक, आनी अशें सगळ्या संवसारार आनी प्रत्येक रितीन आमच्याच भारतांत सर्व लोकान शांत समाधानेन जियोवच्याक। आमचें पातक आमी वळखोवन घेवया। आमच्या आपोवण्याक फवत परी ताळो पाळो दिवन आमी जियेल्याक देवा लागचें बक्षणें मागून हे भोव पवित्र रितींत आमी वांटो घेवया। सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता। मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। ह्या पासत सदांच अमकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविता पावों। आमेन। सोमिया काकुलकर सोमिया काकुलकर क्रिस्ता काकुलकर क्रिस्ता काकुलकर सोमिया काकुलकर सोमिया काकुलकर प्रार्थुया। मोगाळ बापा फोडलोलो संसार तुझ्या पुताच्या कलतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें सासणाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना। आमेन। होसेया प्रबोधाच्या पुस्तकांतलें वाचप। सर्वेस्पर अशें उलयता, इज्रायल भरपूर फळ दिवची समृद्ध दाखवाल। जितली चड ताची फळां वाडलीं तितल्यो चड वेदी ताणें बांदल्यो, जितल्यो चड ताचो देश ग्रेस्त जालो तितले चड पुजे खांबे ताणें उबारले। तांचें काळीज कपटी आपल्या अपराधाचें फारीकपण आतां तांणी दिवचें पडटलें। सर्वेस्परस तांच्यो वेदी मोडतलो आनी तांच्या पुजे खांब्याचो नाश करतलो। तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राय ना, कित्याक आमी सर्वेस्पराची भिरांत धरूंक ना। पूण रायाच्यान आमचे पासून तूं कितें करूंक जाता? समारियाचो नाश जातलो, ताचो राय उदकाचे रुपेतले सवले सारको। आवेनाच्या उंच पुजेस्थानांचो इज्रायलाच्या पातकाचो नाश जातलो, वेदीचेर खांटे खुंटे वाडटले। तेन्ना ती पर्वतांक म्हणटली, आमकां लिपोया, आनी दोंगराक म्हणटली, आमचेर पडा। तुमी तुमचे पसत प्रामाणीकपण ओंपा आनी विश्वासी मोगाचे पीक काडा। तुमची पाड पडलेली भुंयी नांगरां, कित्याक सर्वेस्परान तुमचेर प्रामाणीकपणाचो पावस घालीसर तुमी ताका सोदूंक जाय तो वेळ हो। देवाचें उतर, देवाचे ओडुपकार। सदानी सोम्या गीत तुजे गाता, चीनी सर मोजी तुका अर्पिता। माका तू आयकाताय, मुझे लागी उलयताय, मुझे संगी जेजू तू समकाताय। माका तू आयकाताय, मुझे लागी उलयताय, मुझे संगी जेजू तू समकाताय। सगळ्या मोज्या काळजान तुका सोम्या गायता, तुजो मात्र मोग करूंक पे साडता। कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय,
आवयचे कुशींतां तुवे वेंस लाय सदानीत सोम्या की तुजे गाता जिणी सर मोजी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागी उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकाताय वाट सोम्या तूं बापा थंय व्हरून पावची वाट तूं सासणीक जिवीत जोडून दिवची तुजे सोमकोन वेसो निजाय की भागी तूं बाबा विणे तो पावतलो सर्गी सदानीत सोम्या गीत तुजे गाता जिणी सर मोजी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागी उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकाताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागी उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकाताय Alleluia, Alleluia, Sarvesporak jai, jai Alleluia. Alleluia, Alleluia, Sarvesporak jai, jai Alleluia. Bagi tuve, vinsun kaadso, तुजो सेवाक जावं कापोंसो बागी तुवे विंसून काडसो तुजो सेवाक जावं कापोंसो आलेलुया आलेलुया सर्वेश्वराक जय जय आलेलुया Alleluia, Alleluia, Sarvesporak jai, jai Alleluia. Sarvespo tumche save aso, tumche save aso. Mateva parmane Jesu Christachi shubvarta. Mahima tuka somya. Uprant Jesun aplya 12 sisank lagi apayle ani devunsa dhavdaunso ani sarva rog ani pida shida gun karso अधिकार तंका दिलो त्या 12 धर्मदूतांची नावा ही पहिलो सिमाऊ जाका पेद्रो म्हूण आपयतात आणि तासो भाव आंद्रे जेबेदेवाचे पूत जाकोब आणि जुआव फिलिप आणि बार्थोलोमेव थॉमस आणि सुंकागार मातेव अल्फेवसो पूत जाकोब आणि थद्देव देशभक्त सिमाऊ आणि जेजूक गतान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास ह्या 12 जणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले अन्य जातीच्या गावांक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात आणि समारिया घरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात बगात इज्रायेल कुडियेच्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्या मदे वसा वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा देवाची पुत वाकणी तुका क्रिस्ता <t- <t-
क्रिस्त ते मोगाचेनो आजकाल काम मेळोक सलीस न्हय असली कामाई सबारणी लॉकडाउन घेतल्यांत वा तांकां कामांतले काडलां शिकाप आनी अणभोग आसल्यारी काम ना जैते तरणाटे बेकार भोवन आसात एक काम आसा तर ताका हजारांनी अर्ज्यो आनी खंयच्याय एका कामाक विंचून काडच्या पयलें थंय आसा इंटरव्यू त्या अभ्यर्थीची विविध रितींनी परिक्षा जाता तो अभ्यर्थी त्या कामाक सूख तुगी म्हणले विशीं थंयसर चर्चा चलता तशेंच खंयच्याय एका नावाडीक शाळांत वा कॉलेजींत प्रवेश एडमिशन सीट मेळसय तर तांणी एंट्रन्स एग्जाम बरयचे पडटा वा थोडे पटी शिकपांत कोण चड हुशार वा कोणाक चड बुद्वंतकाय आसा वा कोणा लागी चड दुडू आसा तसल्यांक नोकरी वा एडमिशन मेळटा हे विशीं आमी बरेंकन जाणाव पूण जेजू आपल्या 12 जाणां धर्मदूतांक विंचून काडटना थंयसर इंटरव्यू ना तांचे शिकाप वा सामार्थी पळयना वा तांचे लागीं लोन्स मागना तर कसल्या आदाराचेर जेजू ताच्या आपोस्तलांक विंचून काडटा जेजून तांची कशी परिक्षा केली तांचे थंय ताणें कितें पळयलें आमी नेणाव जेजून स्थापीत केल्लें सर्गींचें राज मुंदरून वरोवंक विंचून काडलेले 12 जण संवसारी दृश्टेन आमी पळोवन तर ते ना फावत आसले जावन आसात सुदेव धर्मांत बुदवंत जाणारी ग्रेस्त बळादीक मनीस आसले तांच्या मदल्या कोणाय की ताणें विंशी तें पूण ताणें तशें करूंक ना बगार कोण अस्कत पातखी दुबल्या आनी अशिकपी तरणाट्यांक म्हणयेत ताणें विंचलें आनी तांकां आपोस्तल म्हणलें बिरुदू दिलें आपोस्तल म्हळ्यार दाडलोलो म्हूण अर्थ आपल्या मिसावान ताणें तांकां एक केलें बांटेली केलें तें जेजू संगी रावले जेजू तावन तांणी तरबेती जोडली आनी उपरांत जेजू तांकां अधिकार दिवन म्हणालो वसा सगळ्या संवसाराक आनी शुभवर्ता परगट करा आपोस्तल वा हे 12 जण धर्मदूत तांची नांवांय पवित्र पुस्तकांत सुवार्थेंत उल्लेख केल्ली आसात आनी तांकां जेजू धाडटना दोगा दोगांक सांगाता तो धाडटा आनी कसली पदवी तो तांकां दिता धिंवसार दावडावंक आनी पिडा शिडा गूण करूंक जेजूच्या काळार खंडी जावनी साबार लोक विविध रितीच्या पिडेन कश्टण आसलो म्हणलें हांगासर आमकां दिसून येता आनी असल्या साद्या दुबळ्या धाकट्या लोकांचे समस्ये समजल्लो जेजू ताच्या सिसामरिफात तांच्या गरजांक तो स्पंदन करता मोगाच्या न्हू 12 जाणां सिसांक विंचून तांकां तरबेती दिवन सर्गींचें राज मुंदर वरोवंक आपोवणें दिल्लो तोच स्वामी जेजू हर एका शेकट्यांत विविध मनशांक तो विंचता आनी धाण दिता तकल्याक 13 शतमानांत आमी पळोवन तर थंयसर आमकां पळोवंक मेळटात व्हड व्हड सांत भक्त आसिसिसो सां फ्रांसीस सां बॉनावेंचर सां दुमींग सां क्लारा सांत आंतोन आनी इतर तशेंच 19 शतमानांत आमकां पळोवंक मेळटात कुरियाकोस चावरा सिस्टर मेरी बोवार्डी सां डॉमिनीक सावियो आनी इतर
विसाव्या शतमानांत आसात भगवंत पाद्रे पियो भगवंत मदर तेरेसा भगवंत फाउस्टिना सा मैक्सिमिलियन कोल्बे सा अल्फोंसा संत ऑस्कर रोमेरियो सा जुआउ तेवी सवो पापा साहेब आनी साहित्य जन आनी आमच्या ह्या एकविसाव्या शतमानांत आसा भगवंत पापा जुआ पावल दुसरो अशें पवित्र सभेच्या चरित्रेंत आमकां जायते सांत भक्त भगवंत पळोवंक मेळटात जेजूचे शिश जावन ताचे पाटलावदा ताचे धर्मूत जावन संवसारार ते बरी खबर परगट करतात आनी तांचे मरेपात सर्गींचे राज ते मुंदरून वेता विस्तारून वेता आनी आज तुमकां आनी म्हाका तोस स्वामी जेजू क्रिस्त आपयता हर एकल्या भावार्थी मनशाक जेजू आपयता आनी तांकां एक मिसांव दिता जावं पुरो ह्या जागी बेस वा काजारी बेस वा अहंकारी बेस ह्या मरिफात आमकां स्वामीच्या मिसांवांत वांटिल्लें जावचें भाग लाभलां तर आमचें मिसांव कितें स्वामीन आमकां विंसलां आनी तो आमकां धाडटा खंयसर आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजार सांबारा आमच्या लोकां मदें आमच्या समाजांत थंयसर वचून आमी सोम्याची बरी खबर परगट करूंक पिडा शिडा गूण करूंक आनी ह्या खातीर आमकां हर एकल्याक विंसलेल्याक सोम्यान एक विशेश देणें दिलां तर हे देणें आमी वापरन आमच्या लोकांच्यो गरजो आमी समजून घेवंक तांकां स्पंदन करूंक स्वामी जेजू आज आपयता सर्गींचे राज ह्या संवसारी आमी मुंदसून भरूंक आसा प्रत्येक जावन ह्या कश्टाच्या वेळार ही मारीची पिडा ह्या संवसारांत आयिल्ली आसता आनी असले अशे लोक कश्टन वळवळन आसतना आमचे मिसांव आमी जी करूंक आसा प्रत्येक जावन ह्या पिडे वेळार आमच्यो भाव भयणी कश्टतना भियान कंगल जातना आमी एक बरवशाचें किर्ण जावन तांच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक आसा धैर्य हाडूंक आसा तांकां धैर्य दिवंक आसा आनी बुकेन ताणेन वळवळटल्या आमच्या भाव भयणीक पोटाक थोडे खावंक पियोंक थोडे उदक आमी दिवंक आसा निराश्रितांक आसरो दिवंक आसा गरजेवंतांक तांच्या गरजांक आमी पावोंक आसा हेंस आमचें मिसांव हेंस आमचें आपोवणें तर म्हाकाच्या भाव भयणीनो 12 जाणांक विसून काण तांकां संवसारार धाण दिल्लो तो स्वामी जेजू क्रिस्त आज आमकां हर एकल्याक आमचें नांव काण आमकां तो आपयता आनी ताच्या मिसांवान तो आमकां भागीदार करता तर हें मिसांव आमी समजून घेवया कशें भगवंत पाद्रे पियो ताका मेळिल्लें मिसांव तो बऱ्यान जियेलो कुमसरच्या सक्रामेता मरिफात देवाक लागी मनशांक देवा लागीं ताणें राजी केलें आनी हर एकल्याच्या समस्यांक पावोन ताणें तांच्या कश्टांक एक परिहार दिलो आजून तो आमचे खातीर मागणें करता आमच्यो विनंती सोम्याक तो भेटोवन दिता तर आमी आमचें मिसांव बऱ्यान करूंक तोस भगवंत पाद्रे पियो आमचे खातीर विनंती करूं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन कीते दिवंक आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा जावन आमची काणीक तुज्या पातकी भुरग्यां थंय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा मोग तुजो अदीक बापा आमचे मुळे किते बापा जावन आसा तें तुजे देखून जेजूक आमी ओपून दिता
आज जाऊं ना आमची काणी, जाऊं ना आमची काणी। मुझा बाबा भयनीनो मुझा आनी तुमचे हे बलिदान सर्पद वेदार दे बाबा मानतात असले जाव म्हण मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या आणि अखे पविश्वेच्या आधावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ। सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या नावाच्या मनाक आम्ही भेटयता ते बलिये वरवी आमची अंतस्करणा नितळ जावं आणि सर्गीचे सुख चडच्याक आमचे प्रयत्न दिसां दीस सदीक सुफळ कर या आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नफी आमेन। सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेश्वरा तै भूभारता। सर्वेश्वरा कमच्या देवाक दीन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारानी ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दीन वासूंक फावो व कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो। आमच्या दीन वासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आम्ही दीन वासतांव जाल्यार एई तुजेंस आमकां आनी एक देणे। आमच्या दीन वासनेच्या प्रार्थना तुजी वडवी बिलकूल सडना, तरी असलें प्रार्थना करूं क्रिस्त आमच्या सुमिया बरवी आमीस तुजे कृपेंत वाडत वेतांव। देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात, तांचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायतांव। पवित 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 तळबारांचो सर्वेस्पर तू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान। सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा चे नावी येता ताका जय। सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय। बापा क्रॉस तू पवित्र, तुंस सगळ्या पवित्रपणाची सर, तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागतांव। जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत। आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची। तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्या दीन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी खरराचें हें रगत, पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात।
बाबर तो सगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नोव्यान येतो लो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नोव्यान येतो लो बापा जेजूचा मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करताव आणि वो जिवितासो हुंड आणि सुडवणेची खास तुका समर्पिताव तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोवो केले देखून आम्ही तुका दिनवासताव आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतल्या समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पेद्रो पावलो आमच्या गुवळी बापा आणि सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो बरोबसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूळ कर तांकां आणि तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पर्स जडीत मुखामळ फळोवंक फोबो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव अवकार मुरये देवाचे माये संगती भगेवन झुजे तिसो पती भगेवन धर्मदुता भगेवन तूं पियो आनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फोबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सोमयान आमकां विंसला आनी तो आमकां धाडटा ताच्या मिसावान वसोन शुभ वार्ता परगट करूंक पिडेस्तां गूण करूंक आमकां मेळिल्लें मिसांव आमी बऱ्या तरान जियोंक देवासो आदार मागून सोमयान शिकयलें तें मागणें सांगता म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे भेस सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुडवणदाराचे जो क्रिस्ताचे येणे बरोबर शान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार खकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले
आमची काकूळत कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमका शांती दी, आमका शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता, ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी। सुमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानंस म्हाका भलायकी मेळटली। सुमिया देवा, अजापता हांव देखता ना, तुज्या हातान केल्ली ती सरकृत्या। विस्मीत पावता मोतीक मोजा समजाना, तुजी सक तुजी पदवी महिमा। तो वळखता हांव विस्मीत जावं तुका, हरसिल्लो तूं सासना सासना। तो वळखता हांव विस्मीत जावं तुका, हरसिल्लो तूं सासना सासना। पूण चिंता ना, बापान पुताक दाडलो ह्या संसारा, म्हजी सोडवण करचाक जायना टापूं। मिस्तेर येदो वडलो दुनियान मोरचे गुलामाक सोडोवच्याक। तो वळखता हांव विस्मीत जावं तुका, हरसिल्लो तूं सासना सासनाक। तो वळखता हांव विस्मीत जावं तुका, हरसिल्लो तूं सासना सासना। सोमी म्हणटा, कश्टांतल्यानो आनी वजें ववयतल्यानो सगळीं तुमी म्हजेशी येयात, हांव तुमकां विशेव दितलो। प्रार्थुया। बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय, सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं, आनी आमी तुका निरंतरी वाखनू। या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं। आमेन। सर्वेस्पा तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। सर पदवेधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। वसून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता। देवाचे व्हड उपकार। वसा प्रजांचे शिस्त करा, पवित्र स्नान दिया। आसा हांव तुमच्या सांगता, आतां आनी सदां। पीत तरी आसा या तेस्ट, वावराडी पूण थोडे। मागया आमी दुनिया लागी, धाडच्या क्रीत साक्षी करेस। मागया आमी दुनिया लागी, धाडच्या क्रीत साक्षी करेस। वसा प्रजांचे शिस्त करा,
पवित्र स्नान दिया। आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदा। मोगाळ पुत्रा सवेन अंकवार मुरये आशीर्वाद दिव आमकां।